हेब्रेवांक बरयल्या पत्रांतले वासाप. जेजू मारिफात देवाक होगलापाचें बलिदान आमी सदांच भेटया. हेंच ताचें नांव वळखून घेतल्यांच्या वोंठाची उपकार स्तुती. हेरांक बरें करूंक आनी दान धर्म दिवंक विसर नाकात. असलीं बलिदानां देवाक मानवतात. तुमच्या वडिलांक खाल जाया आनी तांचे उतर आयका. तुमच्या आत्म्यांचें तांणी लेख दिवंक आसा देखून तुमचे विशांत तीं केदाळाय जागृत रावतात. ही तांची जबाबदारी तांणी संतोशान पाळी सारकें तुमी चला. तांकां तुमी खंतीक घालतात जाल्यार तुमकांच ते पाडाक पडटले. सासणीक कराराच्या रक्ता वरवीं शेळयांच्या श्रेश्ठ गवळ्याक आमच्या सोम्या जेजूक देवान मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयलो. तोच समाधानाचो देव आपली खुशी तुमी पाळच्याक सर्व तरांच्या बरेपणान तुमकां भरूं. ताका मानता तें सगळें जेजू क्रिस्ता मारिफात तुमचे सवे तो आसा करूं. त्याच क्रिस्ताक जावं महिमा ससनाच्या ससनाक. आमेन. देवाचे उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. सर्वेस्पोर म्हजो घोवळी, कांयच म्हाका उणें ना. सर्वेस्पोर म्हजो घोवळी, कांयच म्हाका उणें ना. पांचव्या सरोवाच्या मैदानाचेर विशेव घेवंक तो म्हाका दिता. शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता. म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता. श्लोक. सर्वेस्पोर म्हजो घोवळी, कांयच म्हाका उणें ना. आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नितीचे वाटेन चलयता. कालक्या फालक्यांत हांव चलान तरी कसलेंच वायट हांव भियेना, कित्याक तूं म्हजे सवे आसाय. तुजो दांडो आनी तुजे बेत म्हाका धैर्य दितात. श्लोक. सर्वेस्पोर म्हजो घोवळी, कांयच म्हाका उणें ना. म्हज्या दुस्मानांच्या दोळ्या मुखार म्हाका एक मेज तूं मांडटाय. म्हजें माथें तेलान मागताय. म्हजें पात्र भरून वता. श्लोक. सर्वेस्पोर म्हजो घोवळी, कांयच म्हाका उणें ना. सगळ्या म्हज्या जिवितांत दया आनी मोग म्हाका खरेंच सांगात दिताली. सर्वेस्पोराच्या घरांत हांव सदां काल रावतलो. श्लोक. सर्वेस्पोर म्हजो घोवळी, कांयच म्हाका उणें ना. सामार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. आतां धर्मदूत जेजू सरशी फाटीं आयले आनी आपणें केल्लें आनी शिकयल्लें सगळें तांणी ताका कळयलें. तवळ ताणें तांचे लागीं म्हणलें, तुमी तुमचे इतल्याक एक व्हड विंगड सुवातेक येया आनी थंय थोडो वेळ विशेव घेया, कित्याक इतलो लोक येतलो वेतलो की जेजूक आनी ताच्या शिसांक जेवंक सयत पुरसत मेळनातली. आनी ते मोचव्यार सोडून तांचे इतल्याक एक एकसुरे सुवातेक गेले. पूण ते वेतात तें पळोवन साबारांनी ते खंय वेतात म्हूण पारखिलें. देखून सर्व शहरांत थावन पांय वाटेन ते सुवातेक ते धांवून गेले आनी जेजू आनी ताच्या शिसांच्या की पयले वचून पावले. अशें मोचव्या वयलो सकला देंवतना जेजून व्हड एक लोकां जमो पळयलो. गवळे नातलेल्या बोकऱ्यां बरी ते आसले देखून ताचें काळीज मोवाळ्ळें आनी तांकां तो जायते शिकोवंक लागलो. देवाचें उतर हें. वाखाणे तुका क्रिस्ता.